ಮಂಗಲಂ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರಲ್ಲಿ ಶ್ರೀರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ರಾವಣನ ಮೂಲ ಬಲ ಕಂಡು ಕಪಿಸೇನೆ ಆವಾಗಲೇ ಬೆದರಿ ಓಡಿದವು. ರಾವಣನ ಮೂಲ ಬಲ ಕಂಡು ಕಪಿಸೇನೆ ಆವಾಗಲೇ ಬೆದರಿ ಓಡಿದವು. ಈ ವೇಳೆ ನರನಾಗಿ ಇರಬಾರದೆಂದೆನಿಸಿ, ಈ ವೇಳೆ ನರನಾಗಿ ಇರಬಾರದೆಂದೆನಿಸಿ ದೇವರಾಮಚಂದ್ರ ಜಗವೆಲ್ಲ ತಾನಾದ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ರಾಮ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಅವನಿಗೆ ಇವರಾಮ, ಇವನಿಗೆ ಅವರಾಮ. ಅವನಿಯೊಳಿ ಪರಿರೂಪವುಂಟೆ. ಅವನಿಗೆ ಇವರಾಮ, ಇವನಿಗೆ ಅವರಾಮ. ಅವನಿಯೊಳಿ ಪರಿರೂಪವುಂಟೆ. ಲವ ಮಾತ್ರದಿಯ ಸುರ ದುರುಳರೆಲ್ಲರು, ಲವ ಮಾತ್ರದಿಯ ಸುರ ದುರುಳರೆಲ್ಲರು ಅವರವರು ಹೊಡೆದಾಡಿ ಹತರಾಗಿ ಹೋದರು. ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಹನುಮಾದಿ ಸಾಧು ಜನರು ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡು ಕುಣಿ ಕುಣಿದಾಡಿದರು ಹರುಷದಿಂದ. ಹನುಮಾದಿ ಸಾಧು ಜನರು ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡು ಕುಣಿ ಕುಣಿದಾಡಿದರು ಹರುಷದಿಂದ. ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲರಾಯನು, ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲರಾಯನು ಕೊನೆಗೊಡೆಯನು ತಾನು ಒಬ್ಬನಾಗಿ ನಿಂತ. ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರಲ್ಲಿ ಶ್ರೀರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ, ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಲು ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ. ಶ್ರೀ
श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम उपमन्यु बाळका सिंध्याने क्षीर सिंधू दिदला जाविंदर जोगिने जाने शिशावर केला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम गोपी चंद राजाने हरीचा चरण लक्ष लाविला देव गेले सत्व पाहिला सिरियाळाचा घरा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम वधिले बाळक दिदले भोजन सत्व धीर तो खरा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आणि एक मी तुम्हा सांगतो शिबी चक्रवर्ती अपुले मांस त्याने चोखिले कामुनी अपुल्या हाती श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम मयूर ध्वज राजाचे देह घातला करवटी आनंद झाला सुरवर धन्य धन्य झाला भूपती श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम हरिश्चंद्र राजाची कीर्ती झाली त्रिभुवनी नवखंडाचे राज अर्पिले विश्वामित्र मुनी श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आपण जातो वनवास काशी खंड होत राहुनी रोहिदास बाळक आणि तारामती राणी श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम तृणबांधुनी शिरवी कोणी घेतिला तिघानी हरिश्चंद्र राजाने वागिले लोभाघरी पाणी श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम
जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम आवुट कोटी स्वर्णरी धले मणिकर्णिके साथीरा वशिष्ठ अमुचा गुरुदेव मिला काशी विश्वेश्वरा श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय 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 जय राम गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले विनयान चरण ही धरता विनयान चरण ही धरता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता आवसु बप्पुसु गुरु अनि देवु आवसु बप्पुसु गुरु अनि देवु हंचेरी भक्ति दवरता हंचेरी भक्ति दवरता विसरुकन जहे कर्तव्य आमचे विसरुकन जहे कर्तव्य आमचे गुरु कृपे क्षेमान भरता गुरु कृपे क्षेमान भरता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले विनयान चरण ही धरता विनयान चरण ही धरता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता सद्गुरु नारद मुनिल कृपेन वाल्मीकि जपूत करता सद्गुरु नारद मुनिल कृपेन वाल्मीकि जपूत करता आदरान ते मरा म्हणले आदरान ते मरा म्हणले राम प्रेमान धरता राम प्रेमान धरता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले विनयान चरण ही धरता विनयान चरण ही धरता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता
विष्णू गुरु शंकर म्हणताते, गुरुची ब्रह्मा गुरुची विष्णू गुरु शंकर म्हणताते. आ आ गुरुची ब्रह्मा गुरुची विष्णू गुरु शंकर म्हणताते. चरण धर का म्हणतानंतु, चरण धर का म्हणतानंतु, गुरु कृपा जन जाणताती. गुरु कृपा जन जाणताती. गुरु चरणाक वंदन करता, गुरु चरणाक वंदन करता. हरि मेळयतले गुरु हे आमगेल, विनयान चरण ही धरता, विनयान चरण ही धरता. गुरु चरणाक वंदन करता, गुरु चरणाक वंदन करता. गुरु चरणाक वंदन, चरणाक वंदन, चरणाक वंदन करता. श्री राम राम रामा रघुवीरा राम राम. राम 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 रघुवीरा राम राम. श्री राम राम रामा रघुवीरा राम राम. राम राम रामा भरताग्रज राम राम. राम राम रामा भरताग्रज राम राम. श्री राम राम रामा भरताग्रज राम राम. श्री राम राम रामा रणधीरा राम राम. राम राम रामा रणधीरा राम राम. श्री राम राम रामा रणधीरा राम राम. श्री राम राम रामा शरणं तव राम राम. श्री राम राम रामा शरणं तव राम राम. श्री राम राम रामा रघुवीरा राम राम. श्री राम राम रामा भरताग्रज राम राम. श्री राम राम रामा रणधीरा राम राम. श्री राम राम रामा शरणं तव राम राम.
ಚಂದನದೇವು ಛಂದಸ್ಸದೇವು ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸದೇವು ಚಂದನದೇವು ಛಂದಸ್ಸದೇವು ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸದೇವು ಭೂಸಹಿತ ದೇವು ಪೇಟೆ ವೆಂಕಟರಮಣು ತಿರುಮಲ ದೇವು ಕಲ್ಯಾಣ ಕೊರ್ಚೋ ದೇವು ಚಂದನ ದೇವು ಛಂದಸ್ಸದೇವು ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸದೇವು ಕುಂದನಾಪುರವಾಸು ರಕ್ತ ಚಂದನ ದೇವು ಚಣೋ ಪ್ರೀತಿ ಚೋ ಸ್ವಾಮಿ ಪುಷ್ಕರಣಿ ದೇವು ಕುಂದನಾಪುರವಾಸು ರಕ್ತ ಚಂದನ ದೇವು ಚಣೋ ಪ್ರೀತಿ ಚೋ ಸ್ವಾಮಿ ಪುಷ್ಕರಣಿ ದೇವು ಸುಬ್ಬ ಪೈನ ಸ್ವಪ್ನಾಂತು ಪಳೈలలో ದೇವು ಸುಬ್ಬ ಪೈನ ಸ್ವಪ್ನಾಂತು ಪಳೈలలో ದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವು ತಿರುಮಲ ದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವು ತಿರುಮಲ ದೇವು ಚಂದನ ದೇವು ಛಂದಸ್ಸದೇವು ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವು ಶನಿವಾರು ಸವಾರಿಯತ್ತ ವೆಂಕಟಾಚಲ ದೇವು ಮೂರ್ತಿ ಸಾನದೇವು ಕೀರ್ತಿ ಹೊಡದೇವು ಶನಿವಾರು ಸವಾರಿಯತ್ತ ವೆಂಕಟಾಚಲ ದೇವು ಮೂರ್ತಿ ಸಾನದೇವು ಕೀರ್ತಿ ಹೊಡದೇವು ಅಮ್ಗೆಲೋ ದೇವು ಉಲ್ಲೈತಲೋ ದೇವು ಅಮ್ಗೆಲೋ ದೇವು ಉಲ್ಲೈತಲೋ ದೇವು ಕುಂದಾಪುರ ಪೆಂಟೆ ದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವು ಕುಂದಾಪುರ ಪೆಂಟೆ ದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವು ಚಂದನ ದೇವು ಛಂದಸ್ಸದೇವು ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವು ಚಣೋ ನೈವೇದ್ಯದಿಲ್ಲರಿ ಮನಾಲಕ್ಕಿಲೆ ಜಾತ್ತ ಬರೆಪಣ ಕೋರ್ನು ಚಲ ಸುನುದೀತ ಚಣೋ ನೈವೇದ್ಯದಿಲ್ಲರಿ ಮನಾಲಕ್ಕಿಲೆ ಜಾತ್ತ ಬರೆಪಣ ಕೋರ್ನು ಚಲ ಸುನುದೀತ ತಮ್ಡೋ ತಮ್ಡೋ ದೇವು ಗಾಂವ್ ಚೋರಾಯು ದೇವು ತಮ್ಡೋ ತಮ್ಡೋ ದೇವು ಗಾಂವ್ ಚೋರಾಯು ದೇವು ಸರ್ವಾಂಕರಕ್ಷಣ ಕರ್ತಲೋ ದೇವು ಸರ್ವಾಂಕರಕ್ಷಣ ಕರ್ತಲೋ ದೇವು ಚಂದನ ದೇವು ಛಂದಸ್ಸದೇವು ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವು ಚಂದನ ದೇವು ಛಂದಸ್ಸದೇವು ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವು ಭೂಸಹಿತ ದೇವು ಪೇಟೆ ವೆಂಕಟರಮಣು ತಿರುಮಲ ದೇವು ಕಲ್ಯಾಣ ಕೊರ್ಚೋ ದೇವು ಚಂದನ ದೇವು ಛಂದಸ್ಸದೇವು ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾದೇವು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವು ಜಯ ಜಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಜಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಜಯ ಜಯ ವೆಂಕಟರಮಣ
श्रीराम श्रीराम श्रीरामचन्द्र कृपालु भज मन हारण
नाम ध्यान तेची कथन राम नाम ध्यान तेची कथन भक्ती न पहिल्यारी दावनू येता कृपाळू भक्ती न पहिल्यारी दावनू येता कृपाळू दावनू येता कृपाळू राम नाम ध्यान तेची कथन राम नाम ध्यान तेची कथन संत म्हणताती हे नाम मधुर संत म्हणताती हे नाम मधुर संत म्हणताती हे नाम मधुर उच्चारू सुलभ म्हणू कहे नाम उच्चारू सुलभ म्हणू कहे नाम राम नाम ध्यान तेची कथन भक्ती न पहिल्यारी दावनू येता कृपाळू भक्ती न पहिल्यारी दावनू येता कृपाळू दावनू येता कृपाळू राम नाम ध्यान तेची कथन राम नाम ध्यान तेची कथन भजन करा तुम्ही सदा श्रीराम जय राम भजन करा तुम्ही सदा श्रीराम जय राम भजन करा तुम्ही सदा श्रीराम जय राम भजन करा तुम्ही सदा करा तुम्ही सदा श्रीराम जय राम अंतकालार पावता आमका तो रघुराम अंतकालार पावता आमका तो रघुराम राम नाम ध्यान तेची कथन राम नाम ध्यान तेची कथन भक्ती न पहिल्यारी दावनू येता कृपाळू भक्ती न पहिल्यारी दावनू येता कृपाळू दावनू येता कृपाळू राम नाम ध्यान राम नाम ध्यान राम नाम ध्यान तेची कथन ಚೈತ್ರ ಶುದ್ಧ ನವಮಿ ಬುಧವಾರದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀರಾಮ ಜನಿಸಿದನು ಅಯೋಧ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಶ್ರೀರಾಮ ಜನಿಸಿದನು ಅಯೋಧ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಅಷ್ಟಮಿ ಕಳೆಯಲು ಅವತಾರ ಮಾಡಿದ ಅಯೋಧ್ಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಅಷ್ಟಮಿ ಕಳೆಯಲು ಅವತಾರ ಮಾಡಿದ ಅಯೋಧ್ಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಅಯೋಧ್ಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ದುಷ್ಟರ ಶಿಕ್ಷಿಸಿ ಶಿಷ್ಟರ ರಕ್ಷಿಪ ಕೋದಂಡ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಕೋದಂಡ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ
ಅಷ್ಟಮಿ ಕಳೆಯಲು ಅವತಾರ ಮಾಡಿದ ಅಯೋಧ್ಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ. ಬಳಿ ಬಂದ ತಾಟಕಿ ಹೆಣ್ಣಾದರೇನು, ಪ್ರಾಣವ ತೆಗೆದನು ಬಾಲಕ ಶ್ರೀರಾಮ. ಬಳಿ ಬಂದ ತಾಟಕಿ ಹೆಣ್ಣಾದರೇನು, ಪ್ರಾಣವ ತೆಗೆದನು ಬಾಲಕ ಶ್ರೀರಾಮ. ಪಟ್ಟಾಭಿರಾಮನ ಪಾದವು ಸೋಕಲು ಶಿಲೆಯು ಅಹಲ್ಯೆಯು ಆಗಿದಳು. ಅಷ್ಟಮಿ ಕಳೆಯಲು ಅವತಾರ ಮಾಡಿದ ಅಯೋಧ್ಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ. ಮಾರುವೇಷದ ಮಾರೀಚನನ್ನು ಮರ್ದನ ಮಾಡಿದ ಶ್ರೀರಾಮ. ಮಾರುವೇಷದ ಮಾರೀಚನನ್ನು ಮರ್ದನ ಮಾಡಿದ ಶ್ರೀರಾಮ. ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ ಜಟಾಯು ಪಕ್ಷಿಗೆ ಸದ್ಗತಿ ನೀಡಿದ ಶ್ರೀರಾಮ. ಅಷ್ಟಮಿ ಕಳೆಯಲು ಅವತಾರ ಮಾಡಿದ ಅಯೋಧ್ಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ. ಬಾಲಿಯ ನಿಗ್ರಹ ಮಾಡಿದ ಶ್ರೀರಾಮ. ಸುಗ್ರೀವಗಿತ್ತನು ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯ. ವಾಲಿಯ ನಿಗ್ರಹ ಮಾಡಿದ ಶ್ರೀರಾಮ. ಸುಗ್ರೀವಗಿತ್ತನು ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯ. ಕುಂಭಕರ್ಣನನು ಕೊಂದನು ಶ್ರೀರಾಮ. ವಿಭೀಷಣಗಿತ್ತನು ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯ. ಅಷ್ಟಮಿ ಕಳೆಯಲು ಅವತಾರ ಮಾಡಿದ ಅಯೋಧ್ಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ. ಅಯೋಧ್ಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ. ದುಷ್ಟರ ಶಿಕ್ಷಿಸಿ ಶಿಷ್ಟರ ರಕ್ಷಿಪ ಕೋದಂಡ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ. ಕೋದಂಡ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ. ಅಷ್ಟಮಿ ಕಳೆಯಲು ಅವತಾರ ಮಾಡಿದ ಅಯೋಧ್ಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ. जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे राम राम हरे कृष्ण कृष्ण हरे ಕಂಸಾದ್ಯಸೂರರ ಧ್ವಂಸಗೈದಯದು ವಂಶೋದ್ಭವ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ರಾಮ ರಾಮ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ
सुमन सरोडेय श्री वनजासन पिता कृष्ण हरे जय जय राम हरे जय जय कृष्ण हरे जय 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 राम हरे जय जय कृष्ण हरे राम राम हरे कृष्ण कृष्ण हरे ಶಿಲೆಯ ಪಾದರಜದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀ ಮಾಡಿದ ಸುಲಲಿತ ಮಹಿಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಹರೇ ಹರೇ ಶಿಲೆಯ ಪಾದರಜದಲ್ಲಿ ಶ್ರೀ ಮಾಡಿದ ಸುಲಲಿತ ಮಹಿಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಹರೇ ಬಲುವಕ್ರಾಗಿದ್ದ ಅಬಲೆಯ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಬಲುವಕ್ರಾಗಿದ್ದ ಅಬಲೆಯ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಚಲುವೆಯ ಮಾಡಿದ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ರಾಮ ರಾಮ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಹರಧನು ಭಂಗಿಸಿ ಹರುಷದಿ ಜಾನಕಿ ಕರವ ಪಿಡಿದ ಶ್ರೀರಾಮ ಹರೇ ಹರಧನು ಭಂಗಿಸಿ ಹರುಷದಿ ಜಾನಕಿ ಕರವ ಪಿಡಿದ ಶ್ರೀರಾಮ ಹರೇ ಸಿರಿ ರುಕ್ಮಿಣಿಯನು ತ್ವರದಲ್ಲಿ ವರಿಸಿದ ಸಿರಿ ರುಕ್ಮಿಣಿಯನು ತ್ವರದಲ್ಲಿ ವರಿಸಿದ ಕರುಣಾಕರ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ರಾಮ ರಾಮ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ರಾಮ ರಾಮ ಎಂದು ನೇಮದಿ ಭಜಿ ಪರ ಕಾಮಿತ ಫಲದ ಶ್ರೀರಾಮ ಹರೇ ರಾಮ ರಾಮ ಎಂದು ನೇಮದಿ ಭಜಿ ಪರ ಕಾಮಿತ ಫಲದ ಶ್ರೀರಾಮ ಹರೇ ಪ್ರೇಮದಿ ಭಕ್ತರ ಪಾಲಿಪ ಶ್ರೀ ಪ್ರೇಮದಿ ಭಕ್ತರ ಪಾಲಿಪ ಶ್ರೀ ವರದೇಶ ವಿಠಲ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ರಾಮ ರಾಮ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ರಾಮ ರಾಮ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಹರೇ ಜಯ ಜಯ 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 ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ರಾಮ ರಾಮ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ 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 ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ
ರಾಮ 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 ಎನ್ನಿರೋ ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ. ರಾಮ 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 ಎನ್ನಿರೋ ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ. ತುಂಬಿದ ಪಟ್ಟಣಕ್ಕೆ 9 ಬಾಗಿಲು, ಸಂಭ್ರಮದ ರಸರು 5 ಮಂದಿ. ತುಂಬಿದ ಪಟ್ಟಣಕ್ಕೆ 9 ಬಾಗಿಲು, ಸಂಭ್ರಮದ ರಸರು 5 ಮಂದಿ. ದಂಭಕತನದಿಂದ ತಿರುಗುವ ಕಾಯದಿ ನಂಬಿ ನೆಚ್ಚಿ ನೀವು ಕೆಡಬೇಡಿರೋ. ರಾಮ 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 ಎನ್ನಿರೋ ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ. ನೆಲೆಯಲ್ಲದಿ ಕಾಯ ಎಲುಬಿನ ಪಂಜರ, ಒಲಿದು ಸುತ್ತಿದ ಚರ್ಮದ ಹೊದಿಕೆ. ನೆಲೆಯಿಲ್ಲದಿ ಕಾಯ ಎಲುಬಿನ ಪಂಜರ, ಒಲಿದು ಸುತ್ತಿದ ಚರ್ಮದ ಹೊದಿಕೆ. ರಾಮ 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 ಎನ್ನಿರೋ ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ. ಬ್ರಹ್ಮಸುರರಿಂದ ವಂದಿತನಾಗಿರ್ಪ ಹರಿ ಸರ್ವೋತ್ತಮನೊಬ್ಬ ಕಾಣಿರೋ. ಹರ ಬ್ರಹ್ಮಸುರರಿಂದ ವಂದಿತನಾಗಿರ್ಪ ಹರಿ ಸರ್ವೋತ್ತಮನೊಬ್ಬ ಕಾಣಿರೋ. ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಭಜನೆಯ ಮಾಡಿರೋ, ದುರಿತ ಪರ್ವತವೆಲ್ಲ ಪರಿಹಾರವೋ. ರಾಮ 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 ಎನ್ನಿರೋ ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ. ರಾಮ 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 ಎನ್ನಿರೋ ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ, ಇಂಥ ಸ್ವಾಮಿಯ ನಾಮವ ಮರೆಯದಿರೋ. ರಾಮ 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 ಜಯ ರಾಮ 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 ರಾಮ. Rama
जाल्ले आम्ही गुरुदर्शनान अन्य साधन नका ऐका हे विधान धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान अन्य साधन नका ऐका हे विधान धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान धन्य झाले आम्ही गुरुरूप ध्यान गुरुवाक्य श्रवण गुरुरूप ध्यान गुरुवाक्य श्रवण ताजे अनुष्ठान कोरका श्रद्धेन धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान करा गुरु स्मरण करा निष्ठा पूर्ण करा गुरु स्मरण करा निष्ठा पूर्ण गुरु करता तारण संताची पुराण धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान धरा गुरुचरण नारे अन्य साधन धरा गुरुचरण नारे अन्य साधन गुरु प्रतिमा स्थानु वेद व्यासालो धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान मूल नारायणो आणि मुख्य प्राणू मूल नारायणो आणि मुख्य प्राणू आणि मुख्य प्राणू मूल नारायणो आणि मुख्य प्राणू स्थूल सूक्ष्म रूपाना व्यक्त रे गुरु रूपी स्थूल सूक्ष्म रूपाना व्यक्त रे गुरु रूपी व्यक्त रे गुरु रूपी धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान
अन्य साधन नका ऐका हे विधान, अन्य साधन नका ऐका हे विधान. धन्य झाले आम्ही गुरुदर्शनान, धन्य झाले आम्ही, धन्य झाले आम्ही, धन्य झाले आमगेलो वयोवंदना आतिथ्य गृहाचे एक हें केल्लें ब्रोशर सारकें तांचो प्लॅन हें सकट आसा सोमें लोकांक आनी केल्लो ताच्या प्लॅनिंगान सादारण बिल्डींग हें वेंटिलेशनाक आमगेलो इंजिनियर आयली सचित Tanggalis. Saya tidak 49,000 minus 1 level. 4 level केल्लो सो. In basement. बेसमेंट एक साइड रोड तशी लेवलार वता आनी लेफ्ट म्हणून हायटर येता तशें बेसमेंट म्हणून सुद्दां जेन जशें -1 म्हणून घाल म्हळ्यार एक्सेस आसा म्हळ्यार मातरी कोंडून बेसमेंट करता जाल्यार प्रोविजन मेळना रोड हायट आसा जाग ಸ್ವಲ್ಪ ಡೌನ್ ಆಸ್ ಆಮೇಲೆ ಬೇಸ್ಮೆಂಟ್ -1 कसं केलं म्हळ्यार एक सेंट्रलायझर किचन केलं आनी डायनिंग केला आनी एक ओपन एअर ऑडिटोरियम म्हणजे केला कसं तांकां प्रेयर करता सकाळचे पुजेक बसता आनी कसं जे कोण आयला ऑडियन्स दिता तांकां बसून पळोवचा आनी एक सणाचे आमी एक देवाले गुडी म्हण करता सकाळी पांय पडटा मागीर एक लॅबोरेटरी येता मेडिकल प्रायमरी हेल्थ केअर येता एक ओवर लॉन्ड्री येता हे इतल्या -1 दिता मागीर फुल हांगा एक एमर्जन्सी पार्किंग दिला म्हळ्यार आमकां ॲम्ब्युलन्स तसो थंय जावपाक म्हण आसता आनी एक आमी लिफ्ट आसता 2 लिफ्ट येता 2 स्टेअरकेस आसा सगळे आनी एक हर्बल वॉकिंग ट्रॅक दिला सगळे आमगेले जागे वॉकिंग ट्रॅक म्हळ्यार 2 सायडाक वॉकिंग ट्रॅक आसता आमी ते मेडिकेशन असेल प्लांट पुरो वयता आसा मागीर एक ट्रॅक आमी मस्त सेगमेंट केला एकांत आमी खाली रॅम घालपाची 50 मीटर टेबल्स घालपाची 50 मीटर ग्रास घालपाची वय आनी रुखकाची पोल्स आडाडटा तशें घालपाची म्हळ्यार बेर फुटार आमी तांणी चिमकून वचून येवका तशें
बाकीचे पूरा एरिया 40% एरिया आम्ही अशी ओपन दवरला. हांगा एक मेडिटेशन सेंटर म्हळ्यार एक अष्टकोनाकृतीर कोर्ट शिलेपत्रारी मेडिकेशन सेंटर दवरला. इतले आमी बेजमेंटान मायनस केला. तशी वयर येताना आमगेलो ग्राउंड फ्लोर म्हळ्यार वयर ग्राउंड फ्लोर हांगा रोड आसा आमकां. तशी रोडा लेवलाक येता. रोडा लेवलाक येवन हांगा येयले फुडले लॉबी वय रॅम्प ना स्टेअरकेस वय पाथवे म्हळ्यार आमी बिल्डिंग स्टँडर्ड कशें केला म्हळ्यार आतां आमकां पंचायत येता बट पाय पक्काने कॉर्पोरेशन सिटी कॉर्पोरेशन जाल्ला रे आमगेल्या बिल्डिंगाक आमी मुखारसून एक्सटेंशन करतना बै लॉस कसं मुखार येवचें ना म्हणून ऑल अरावंड आमी 20 फीट सोडला आसा म्हळ्यार एक फायर इंजीन समेत आमकां घेवन वय म्हळ्यार अरावंड एक 6 मीटर वय 20 फीट वय 20 फीट सोडून मागीर हांगा तुका आमी हांगा रॅम्प केला बेजमेंट येवता त्या 36 फीट आसता रॅम्प म्हळ्यार 2 सायड तुका व्हेकल फ्री मुवमेंट जावंक आमकां थंय 20 फीट सोडून मागीर आमकां त्या भायर आमकां सरकारी जागो मेळटा 2 सायडाचे आमगे जाग येद्राचे ते आमी लोकल भाशेर कुमकी जागो म्हणटात थंय आमकां 60 कार पार्किंग मेळटा भायरच एक्स्ट्रा वय एक रूमान तूं दोनी दोग जाणां दापची म्हणून वेवस्था केला आसा. एक रूम टोटल एक फ्लोर 24 रूम येता आनी ईच फ्लोरानसून एक सर्वेलन्स रूम म्हणून दवरला. म्हळ्यार कोणाक जेवण सगळें ओन उद्दा जेवका तांणी रुमा भितर करून आसून आनी बेल मारता आनी वत्ताची हांगा तुका हाडटाची आनी प्रत्येक फ्लोरांत आमी कन्सल्टींग रूम म्हणून दवरला. कोण जेवा डॉक्टर येवन तांगेले हेल्थ तांकां कावन्सिलींग करता प्रति रुमान नाही प्रोविजन आसा आमकां म्हळ्यार टॅपान तूं पिवची उदक येता आमी जग एक आसा न्हांवचें होऊन वॉशरूम पण आसा प्रति रुमाक एक वॉशरूम आसा. हांगा आमकां प्रेयर रूम पर दिसता पुजेचे ते सकयल बेजमेंट आमी -1 म्हणटा न्हू लायन दिशी -1 आसा थंय म्हळ्यार आमी चेर करून दवरना आसून 2 फीट आनी 6 इंचाचे नॅचरल स्टेप्स करताचे आमी जेन्ना थंयच येवन बसले म्हळ्यार पद्मासनार बसत पांयसून बसतात आनी पांयसून बसतात. नहीं 74 रूम्स सकल चम्मी एमिनिटीज दिल्ले ग्राउंड फ्लोर 24 बिल्डिंग आमगेले ग्राउंड प्लस 5 फ्लोर डिजाइन बट आमी करची ग्राउंड प्लस 3 फ्यूचर एक्सटेंशन जावपले तरी कोर प्रमाणे उद्देश मध्य 20 by 20 फीट कोर्ट यार्ड दिता मागीर सगळेच आमी फ्लोर प्लॅन पॅसेजान नॅचरल लाईट येवची म्हणटा आमी एअर डक्ट पर दितात इको मारून त्या कोर्ट यार्ड नॅचरल सूर्य लाईट ओपन स्पोर्ट्स या आमी तुमगेला म्हणून हांगा योगा पुरो करची हांगा येता या पूरा इतलो ओपन नॅचरल ग्रीनरी दवरला म्हळ्यार तांकां एक बिल्डिंग रस्ता म्हणून तांकां एक या येवचें ना. कितले एक
रूम स्क्वेअर फीट एक रूम आमचं टोटल ಎಮ್ಯುನಿಟೀಸ್ ಬಾತ್ರೂಮ್ ಕೂಡ ಸೇರುವನೆ 275 ಸ್ಕ್ವೇರ್ ಫೀಟ್ ಇತ್ತು 275 रूम ಮಾತ್ರ ಒಂದು 190 ಸ್ಕ್ವೇರ್ ಫೀಟ್ ಇತ್ತು ಸರ್ रूम 190 आणि एक रूम अथवा अनेक रूम आम्ही पॅसेज 10 फीट दवरलं मग युजर 6-7 फीट दवरचे आशीर्वाद 7-8 महिने सर्व नाही सर दवाखाना कोणाला गोष्टी कलेक्शन बट परमिशन जाऊ का डिसेंबर गेलाय पण 5 महिन्याकडे पावसाळी येता मे एंड पर्यंत धरच्या जाता पावसाळी बाहेर एक 2 फ्लोर स्ट्रक्चर कंप्लीट केलं इंटिरियर पावसाळी आमचं हंगेले तशी हजन आम्ही त्या हे केली आम्ही कसं केलं म्हणजे आमगे रांका प्रत्येक लाखे सांगले तुमगेले अलगडे नाव आणि एक रूम म्हणून त्या एक 8 lakhs जाल्या निमित्त आमचे एक 10-12 जणां कमी तसे स्टार्ट करून एक धैर्य आणि बदल्यात फर्दर आम्ही जमा वर्ग अले मेंटेन चलो नोडचे इम्पॉर्टंट आता आमकां हांगा कळटा आसा आमकां लास्ट 4-5 days जाले एका भायर हांगेले एक हांगे जेवचे लायक आता तुम्ही 800 लोक तुमगेल मात्र आशिल्ले त्या सोणांनी लोक आशिल्ले मस्त डिस्कशन केलं आमगेले आता भितर परत वेदिकेचो परत आनी साधारण वॉलंटियर जावन येतले चेड बट जित्ताले समूह पडून दिवका तात्कालिक म्हणून घाला 1 महिना तग्गेल परिस्थितीक आम्ही स्पंदन दितात स्ट्रिक्टनेस नादिले तो डॉलर रावून दिता नाही सर तागेले पयशे कशी आसा आमी ते हांव सुटे व्हरचेक म्हळ्यार ते विजा प्रॉब्लेम ताजे खातीर आनी मस्तीचो प्रॉब्लेम तात्कालिक जावन 1 महिने की 2 महिने म्हणटा कमी ते करया इथं माहिती प्रॉब्लेम तात्कालिक दवरले तरी तुमी कडे आता रेट देऊन भायर घालचे जाय ना तुमकां नाही ते मस्त आलोचन म्हणा घालना आमगेल मनात तसं ते प्रॅक्टिकल आमकां हांगा लोक मध्ये कोण येतात आमी कोणाक कशें हें करचेक जायना आतिथ्यगृह म्हणून केलं कोणाक आवश्यकता चौडू आनी असले रे त्या चौडू आना जबाबदारी घेवपाची कसली एक व्यवस्था सांगून आमी काय आनी जाल लावून खंडित वाद आहे ब्रह्मावर न्ही एक 5-6 किलोमीटर ब्रह्मावर मध्य कल्याण डैरी म्हणून नंदिनी डैरी
डायरी लगी कल्याणपुरा दाखवा 1 किलोमीटर रेसिडेन्शियल एरिया होती आम्ही इतके लायक एरिया म्हणले केले ना मस्त लायक काम नाही करायचं रोड टच नाव रोड टच 2 साइड रोड असत त्या कसं की दळा दे ना जय जय गुरु महाराज की श्री संस्थान गोकर्ण पत्तगाली देवोत्तम पदाधीश की जय जय गुरु महाराज की जय। सुन्दरमोहनरूपं वन्दित मुनिजनानन्दं सुन्दरमोहनरूपं वन्दित मुनिजनानन्दं सन्ततं वल्लीकान्तं चिन्तये गुरुवरं स्कन्दं सन्ततं वल्लीकान्तं चिन्तये गुरुवरं स्कन्दम् जय जय गुरु महाराज की श्री संस्थान गोकर्ण पत्तगाली देवोत्तम मठाधीश की जय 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 गुरु महाराज की जय।